Hello friends, good morning and welcome back to my YouTube channel. सगळी कशें आहे सजमजा तुम सगळी बरी आहे म्हण आनी हांव ह्या बरो. आनी आमगे ती जाली सकाळीं 9:30 जाली आनी आतां हांव मातशें उठलो. आज मातशें बेगीन उठलो कित्याक राती लेट जाल्लो न्हिदपा, बट हांव उठलो बेगीन कित्याक म्हाका आयज मातशें मारगांव वचपाक जाय. सो म्हाका मारगांव मातशें आतां काम आहा आनी आतां हांव वयता मारगांव. सो आतां सद्या कारू घेवन वयता मारगांव आनी बट वचून मातशें आमगेलें रोखडें येपा तें. सो वयता आतां आनी मागीर चया चाय गेले गेलो कित्याक पोटाक सामकी भूक लागल्या, कांय च्या बी कांय पिलो ना. सो चोयता हाटेर कितें चाय रावलो जाल्यार रावलो, स्टॉप मारलो जाल्यार मारलें. सो आतां आतां मारगांव काम करून येयलो आनी आतां वयता घार वयता. आनी हांव मारगांव गेलोलो एक पेशंट आसलो थिंगा न्ही, सो तें काडपाक गेलो. सो तेका आतां घेवन घार वयता. आतां ऑलमोस्ट पावत येयलो घरा. आतां हांव थंय कुरतोरी पावला. सो कुरतोरी हिंगा थिंगा मोदी गिरनी म्हणटाय. सो थिंग पावला आतां, पावत येयलो, आजून पावलो ना बट पावत येयलो. आतां टायम जाली. सो आनी आतां आतां येयला आनी आयज हांवें व्लॉग काडलेलो ना दिसभर कित्याक हांव मातशें गेलो कामाक. सो मातशें बिजी आसलेलो. आनी एक म्हणल्यार आयचो व्हिडियो मातशा कालचो व्हिडियो म्हाका घालूंक मेळना कित्याक व्हिडियो काडलो आसलेलो बट अपलोड केल्लो पासून बट तो म्हाका कॉपीरायट येवपाक लागले. सो मातशें तेका लागून म्हाका तो आमकां परत एडिट करपाक पडलो. सो तेका लागून म्हाका मागीर टायमू ना जालो. बट तो कालचो व्हिडियो तेका लागून मातशें प्रोब्लम जालें बट हांव तो रातीको घायला तेका लागून. आनी हो व्हिडियो पासून हांव कोडे राती अशें करून मातशें लेटू येयलो आसतलो. सो केदो घातो चोयता कित्याक ते टायम प्रमाणे घालतलो. आनी आतां ह्या सद्या येयला घरा कडेन आनी आतां तें आतां येना थंय भायर बसला आनी चोवपाचें. आनी सगळीं कामां गेलोलीं माय बी. आनी तुमगे हांव आयज तुमकां आमगे मायगे गार्डन दाखयता. तें गार्डन ते गेलें आख्खी झाड रोयन जालें तें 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 आख्खी झाड रोयलें. तें झाड टीच रोयता आमगेली, आम रोयनी. आमकां एक पान मोडलें जाल्यार आमकां तापसाण पडटाय. एक फूल काण बिस्त्या भायर उडोवपा न्ही, आमकां मागीर तापसाण पडटाय. ते केसल्यो ते ते झाडां हिंगा आहाय. आनी मागीर थंय हिंगाय आहाय ते येयली ते. आनी ते ऊंच पासून दवरलो आहाय थंय तेजे दोनलाचे पासून दवरलें ते. आनी ती हाटली आहा हांव चोवपाक वयता न्हांवता आनी मागीर मेळटा तुमकां. आमगेले ते आज भाजताय नुस्त्या. नुस्त्या कसो गो त्यो सुंदोळ्यो खंय सुंदोळ्यो. आनी आनी कितें आहा मुस्ता वेल्ल्यो कितें ते आमगेल्यो ह्यो आतां. आनी ते वेल्ल्यो उरलो हांवें भाजपाची. एक्चुली हांवें म्हाका काडपा लायले ते वेल्ल्यो भाजताले. सो म्हाका वेल्ले हापार वयतले मागीर तांकां येल्ली काडपा लायले. जालें न्हय गो त्यो ना. सो आतां येयला थंय जेवपा आनी आतां तें भोंवन जेयता हांव. आनी आज आमगें जेवण आहा थंय रायस, आंकवार कोडी, वेल्ल्यो, पिक्कल आनी ते आमलेटी कुडको खायलो. सो तो भितर पडलो मस्ता. आनी ती मिगेली ती कोडी ती सुबेज जाल्या घेवपाची. आनी आतां जेयता पयलें आनी मागीर थंय या. सो आतां आतां जेल बीन आनी आतां आमी येयले जाल्यार वचपाचें न्हिदपाचो टायम कित्याक हाल सकाळीं मातशें बेगीन उठपा जाय. सकाळीं मातशें काम वचपा जाय, मातशें काम आहा. आनी आनी एक म्हणल्यार जायते जाणांक क्वेश्चन आसलेले when you are going back, when you are going back Kuwait केदो वयता, कुवेट वचपाचो ना वचपाचो जायते जाणां कमेंट करीत आसलेले. सो आज हांव सांगता तुमकां क्लियर करता, हांव परत वचना. हांव परत वचपा न्ही. आनी मातशें रिजन आहा कित्याक लागून वचना तें, सो रिजन तें तुमकां हांव मागीर आनी केन्ना सांगता. जायते जाणां विचारतलीं कित्याक वचना कित्याक वचना पूण, बट आहा मागीर सांगता तुमकां. आनी तुमकां हांवें आनी एक पाट सांगलो ते हॉलिडे आमकां गाडी व्हरपाक मेळना कुवेटा आसतना, सो तेदो ती मागीर सांगत म्हणल्यार तुमकां एक दीस, सो ती गाडी कितें व्हरना आसलो ती सांगता तुमकां हॉलिडे. सो आमकां थिंगा मातशें किटकिट आसलें गाडी तुमकां सांगिल्लें जाल्यार हॉलिडे, सो ते आम किटकिट टायपान नाका म्हूण आम मागीर बरें आमगेले टॅक्सीन वयताले, टॅक्सीन नाल्यार बसीन वयताले. आनी हाय ते हांव म्हणटा तसो हांव टॅक्सीन वयतालो, हांव बसीन म्हणटा थिंग गेल्लो ना, बसीन म्हणटा चडलो ना थिंगा हांव केन्ना कुवेटा म्हणलो, हांव फकत भोंवलो थिंगा टॅक्सीन आनी गाडयेन. कळ्ळें न्ही, इतलें आसलेलें. आनी आनी कोणाक कितें जाण जावपाचें जाल्यार कमेंट म्हाका कमेंट कराय, हांव मागीर कमेंटा तुमकां सांगता. आनी समजा तुमकां म्हगेलो व्हिडियो लायक जाला आसतो म्हूण, कित्याक आयचो व्हिडियो मातशें ल्हान जाला, कित्याक हांव मातशें बिजी आसलेलो, सो ताका मातशें ल्हान जालो तो. आनी हो व्हिडियो तर तुमकां लायक जालो जाल्यार एक लायक कराय, आनी म्हज्या चॅनलाचेर नवे जाल्यार प्लीज सबस्क्रायब कराय. सो मेळया next video, till then be safe and ride safe. Tata, bye bye, good night.